नमस्कार, हांव सरिता कोन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। आज आमी करूया बेसन लाडू। हे हांवें अर्धा किलो चण्याचें पीठ घेतलां। बेसन दाळ दळून हाडटा आसतना मातशी मोठी दळून हाडल्या। पिठान हांव तूप घालतां। 1 कप तूप घातलां। तूप घालून पीठ आमकां बरें भाजून घेवपाक जाय। पीठ अशें धवळीत रावपाक जाय। पीठ करपपाक दिवपाक जायना। मंद गॅसाचेर पीठ अशें भाजून घेवपाक जाय। पीठ अशें भाजून घेवपाक जाय। पळयात, पीठ अशें भाजप जावपाक जाय। पीठ भाजून जालें, गॅस हांव बंद करतां। हें पीठ आतां आमकां थंड करून घेवपाक जाय। थंड जाल्या नंतर हातून आमकां साकर घालपाक जाय। भाजून घेतिल्लें पीठ हांवें थंड करून घेतलें। ही हांवें पिठी साकर घेतल्या। 1.5 कप पिठी साकर घालता। साकर घालता आसतना तुमकां जितले गोड जाय त्या प्रमाणे कमी जास्त केल्यार जाता। मिक्स करून घेवया। पिठी साकर घातल्यानंतर अशें बरें मिक्स करून घेवपाक जाय। अर्धो चमचो वेलचीची पावडर घालता। वेलची घालून मिक्स करून घेवया। तातून हांव ड्राय फ्रुट्स घालता। हे हांवें किसमिस, बदाम आनी काजूचे बारीक कुडके करून घेतल्या। काजू, बदाम, किसमिस थोडेशे तूप घालून रोस्ट करून घेतल्या। मिक्स करून घेवया। लाडू वळल्यानंतर चपटे जाता, ताका लागून कमी तूप घालून पीठ भाजून घेवपाक जाय। अशें सगळें सामान घालून मिक्स केल्यानंतर हातून थोडे थोडे तूप घालून वळून घेवपाक जाय। हे हांवें तूप गरम करून घेतलां। तूप गरम करता आसतना खूब गरम करून घेवपाक जायना, वितळून घेतल्यार पुरो। हातूंतले थोडे तूप आमकां पिठान घालपाक जाय। पिठान तूप घालून तूप अशें मिक्स करून घेवपाक जाय। अशें बरें मिक्स करून घेवपाक जाय। आनी पळयात, अशें लाडू वळून घेवपाक जाय। अशें लाडू वळल्यानंतर लाडू चपटे जायना। अर्ध किल चण्याच्या पिठाचे 35 लाडू जाल्या। हांवें ह्या सायजीचे केल्या। 35 लाडू जाल्या। आनी पळयात, लाडू अजिबात चपटे जावना, बरे गोल जाल्या। ताज्या खातीर पीठ भाजता आसतना थोडे तूप घालून भाजपाक जाय। पीठ भाजून जाल्यानंतर तातून सगळें सामान घातल्यानंतर थोडे थोडे तूप घालून लाडू वळून घेवपाक जाय। तशें केल्यानंतर लाडू चपटे जायना, तूप कमी लागता। अशें हे रुचीक बेसन लाडू तुम्ही करात। रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात। परत मेळूया अशीच एक रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत मस्त खायत, स्वस्त राहात। देव बरें करू।